built Kurchodem market is in a very bad condition. So much so that the rainwater has been accumulated inside the new Kurchodem market building construction site. This water has been left untreated, which has resulted into it stinking and turning green. The water is not flowing nor is being removed. The stagnant water has become a good breeding place for mosquitoes. The entire underground area is full of water, including the top floors also. हांव कुर्चडा मार्केटाक आनी हांगा पळयात ही जी आसा ही न्यू म्युनिसिपल मार्केट बिल्डिंग जी आसा तिचे काम चालू आसा आनी हेच म्युनिसिपालिटीच्या बिल्डिंगेच्या काम चालू आसा थंय उदक स्टोर जाल्लें आसा आनी ते उदक एक सारकें 6 फीट इतलें उदक आसा भितर आनी उदक एकदम कुसलेलें आसा आनी हे अशें दिसता की हे उदक केन्ना अजून बरें भायर काडलेंच ना आनी जेणे जे म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता हे जे दुकानदार आसात तांकां जळारां खातात कारण हे उदकाक जे आसा लार्वा तयार जाल्लो आसा कारण ग्रीन जाल्लें आसा उदक आनी हेजे चारी वाटेन जे पत्रे मारले आसा त्या खातीर भितर वचपाक मेळना भायल्याच्यान पळोवपाक पडटा आनी ते म्हणटात की तांकां मातशें समज उबो रावलो जाल्यार जळारां खाता आनी हांगा डेंगू मलेरिया सारकी कांय प्रिकॉशन अजून पर्यंत म्युनिसिपालिटीन घेवना सो हे दुकानदाराची मागणी आसा तशें बाकीचे लोक हे सायडीच्यान येता वयता तेंची मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हांगा जे डेंगू स्प्रे मारपाक जाय ते मारात तशेंच बाकीचे प्रिकॉशन घेयात तें उदक जें आसा तें भायर सोडात अशें हे मागणी करतात. Shopkeepers seated outside the building report being bitten by mosquitoes all day and are fed up with the situation. The municipal council has not taken any action, such as conducting dengue spraying, and no officials have even inquired about the issue so far, even after complaints. Locals and shopkeepers have demanded that dengue spraying be conducted and the stagnant water be removed as soon as possible. हांगा तो उदक स्टोर जाला जळार जाता जळारीन खाले आमचे पांय जळार जाता आनी आमकां भितर बसले कडेन हांगा त्रास जाता न्हू सो तुमी हेजे बद्दल सांगलेलें काडा बी म्हणून केन्ना उदक हें तशें सांगतात सगळे जाण सांगतात न्हू तशें पूण हांगा कोण लक्ष मारना आनी डेंगूची जाल्यार कितें स्प्रे तरी मारपाक जाय न्हू कित्याक आतां सगळे डेंगू जावं हत्ती रोगाची हें आसा ते आतां कोणा हे जळार खावन जावपाक शकता. सो तुमी कितें सांगपाक सोदता कितें करपाक जाय उपाय कितें आहा हेजेर उदक ते काडपाक जाय कित्याक ती तुगे डेंजर आसा त्या फाटल्यान कोणी भितर सरले जाल्यार कांय कळचें ना भितर कोणी बुडपाक सुद्दां शकता कित्याक त्या फाटल्यान एक सायडीन ओपन आसा आनी हो स्प्रे मारपाक जाय जाता आनी कितें करपाचें आतां जळार भरपूर खाता आनी काम करचें पडटा न्हू हांगा कितें काम करूं ना जाल्यार आमगे पोट भरना ते जळार कातात सांजचे 4-5 म्हळ्यार चालू स्प्रे कितें मारपाची स्प्रे आतां 5 म्हळ्यार चालू डेंगू लागून कितें स्प्रे बी मारले थंय हाडून कितें घातलां डीडीटी कितें कांय घालूं ना कोण घालताले आतां एक बिल्डिंग म्युनिसिपालिटी बिल्डिंगेक काम हें हय ओके सो तुमी कितें सांगपाक सोदता कावन्सिलराक तशेंच हांगचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा तांकां कोण हे घेता मनाक घेता कोण घेना तुमी कितें सांगपाक सोदता आनी कितें मातशी कितें पावडर गिडर मार तेल गेल मार म्हणून सांगपा न्हू. In an attempt to block the area, authorities have placed metal sheets, but these sheets do not keep mosquitoes away and block natural light from entering the shops, leaving them in darkness. Additionally, the lack of a drainage system in the fish market has caused the floor tiles to pop up, making it difficult for locals to walk around inside the market. त्रास म्हळ्यार पळय ते हे मारल्या पळय पत्रे मारल्या पत्रे आनी आमगेले डिस्टन्स सामके कमी आसा आनी हांगा काळोख जाता सामको आनी त्या काळखां आमकां दिसूय बरें पळय सामके हें जाता जळार खाता जाता तितली बेगीन आनी ती भितरल्यान पळय ती फळी उडयल्या त्या पत्र्यां तेकोन त्या फळयां पोंदा जळार भरपूर आसा ती काळोख सो जालो म्हणटा पावसाची दमट जाले म्हणटकीर सामकी जळारी त्यो आमचे फुड्यान येता हांगा चड काळखां तितली जाता तितली बेगीन ती फळी काडपाची आनी उदक आसता आनी ती थंय उदक आसा पळय तें कसलें सामकें काळेलशें सामकें तेजेर जळारी पसवतात सामक्यो ते अजून पर्यंत काडूं ना कोणें कोण काडटलो तांकां पयर आमी सांगलेले ते कामगार आसा तांकां कोण घेवन बसतलो ते हें आतां तुमी कितें सांगूंक सोदता म्युनिसिपालिटी कितें सांगो म्हळ्यार आमी तरी वचपाचें काय ते सारकें करतले हें आतां कोण सांगतलो आतां तेणी कितें तरी तेजें हें घेवपा जाय न्हू लोकां ह्या दुकानकारांक जळार बसना अशें कितें तरी करपा जाय न्हू चलपा सारकी वाट सगळे टायल्स उडले पडत जाल्यार कोण गुन्यांवकारी
सगळे टायल्स सुटले एक तरी सारखी नाही आणि येद व्हडलो बांदकामचो बाजार कसलो फायदो मोदी बसला दाखय तांकां डेव्हलपमेंट केलं मुखार खूब डेव्हलपमेंट सगळे टायल्स गेलो हाय मरे पूण तुमकां हांगा चलपा बीन खूब त्रास पडटा चलपा त्रास दुसरो टायम सारखी वॉटर ड्रेनेज सिस्टम सारखी नाही हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सत्तरकर.